मुझे बोलो आज है प्रेस कॉन्फरन्स हमचे आरसीएस श्री गावणेकर जो आसा तशेंच मागीर गोवा स्टेट कॉपरेटीव बँकेचे चेअरमॅन श्री फळदेस साहेब जो आसात आयची ही स्पेशल प्रेस कॉन्फरन्स जी घेतल्या ती कॉपरेटीव सेक्टरा संबंदी कॉपरेशन डिपार्टमेंट जे आसा हे एक आगळे वेगळे डिपार्टमेंट आसा आणि म्हजे नजरेन ते एक 40 डिपार्टमेंटा पैकी एक खूप मोठे मजबूत आणि प्रमुख असे डिपार्टमेंट जावन आसा. ह्या डिपार्टमेंटच्या माध्यमातल्यान सहकार क्षेत्र जे म्हणतात त्या माध्यमातल्यान 18 वर्सां धरून ते त्याचे वयले वयाचे खंयच्याय क्षेत्रात काम करी मनीस कितलोय विद्वान असूये कितलोय हुशार असूये कितलोय गरीब असूये की कितलोय श्रीमंत असूये हे क्षेत्रा भितर काम करू शकता. आयची घडीक आमचे कडेन फाटल्या 63 पासून म्हणजे 1963 पासून सहकार क्षेत्र जे आसा पळय न्ही ताजी एक चळवळ उभारलेली आसा आणि ह्या सहकार क्षेत्रात आज आमचे कडेन 2552 म्हणजे 2552 इन्स्टिट्युशन्स आसात. वेगवेगळ्या क्षेत्रात काम करपी लोक जे आसात ते हे ह्या सहकार क्षेत्रात वावरतात. जवळजवळ 15 लाख सुमार मेंबर्स आज सहकार क्षेत्राचे मेंबर्स जाल्ले आसात. वेगवेगळ्या संस्थांच्या माध्यमातल्यान मेंबर्स जाल्ले आसात. सहकार क्षेत्राचे डिपार्टमेंट जे आसा ज्याका आमी कॉपरेटीव डिपार्टमेंट हे म्हणतात हे पयली सुद्दां सगळे राज्यांनी आसा आणि दिल्ली सरकारा भितरी बीन हे डिपार्टमेंट दुसऱ्या डिपार्टमेंटाक बीन संलग्न आशिल्ले पण फाटल्या मिनिस्ट्रीच्या वेळार आमचे पंतप्रधान नरेंद्र मोदी जे आसा ताणी एक ह्या डिपार्टमेंटाक वेगळो स्टेटस दिल्लो आसा. डिपार्टमेंट कॉपरेटीव अशें म्हणून दिल्लीक वेगळें स्थापन केल्ले आसा आणि ताजो पुराय अधिकार जो आसा पळय न्ही चार्ज जो आसा पळय न्ही ते श्री अमित शहा कडेन दिल्लो आसा जे जावन आसा आमचे गृहमंत्री. म्हणजे हाजे वयल्यानच सहज लक्षात येता की भारत सरकार ह्या खात्या कडेन कितले महत्व आणि कितले मोठ्या नजरेन पळयता म्हणटा ते न्ही फक्त सहकार क्षेत्र सहकारात पुरतेच पण त्या माध्यमातल्या वेगळी ॲक्टिव्हिटीज देशात जावच्यो देशातले अगणीक असे लोक जे आसात ते सहकार क्षेत्राशी संबंधित रावचे आणि ताजो फायदो जो आसा सहकार क्षेत्राचो फायदो जो आसा हो तळागाळातल्या लोकांक मेळचो. ते मागीर शेतकरी आसूये कामगार आसूये किंवा एखादी एम्प्लॉयड लोक आसूये हे सगळे लोकांक ताजो फायदो मेळचो अशे भावनेन हे सहकार क्षेत्र जे आसा पळय न्ही ते बाब श्री अमित शहान आपल्या कडेन दवरलेले आसा. आतां म्हजे कडेन हे खातें जें सोंपयलां ते फाटल्या 8 महिन्यांत हांवें ताजो अनुभव घेतिल्लो आसा. बरे पद्दतीन ह्या क्षेत्रांत काम चललेलें आसा. काही काही स्वस्था सामके अग्रगण्य अशें आसात. उदाहरणांत बागायतदार ही स्वस्था KPC प्रकाश वळी जी आसा ताजी बागायतदार आपली ही आदर्श स्वस्था मार्दोळचे प्रियोचे आमची VPK स्वस्था ह्यो ज्यो स्वस्था ज्यो आसात पळय न्ही बऱ्या पद्दतीन ह्या क्षेत्रांत काम करतात. आज जी ही प्रेस कॉन्फरन्स दवरल्या ती मुजरत ह्या खातीर दवरलेली आसा की डिपार्टमेंट ऑफ कॉपरेशना मार्फत दर वर्साक ह्या संस्थेचे जे पदाधिकारी असतात किंवा ह्या संस्थेचे चालक असतात किंवा ह्या संस्थे भितर म्हणजे सहकारा भितर सहभागी जावपी असतात तांकां वार्षिक हांव अशें म्हणून की अवॉर्ड्स दिले वतात. आणि ही अवॉर्ड जी आसात पळय न्ही फाटल्या 2 वर्सां आमी दिवं नाशिल्ली फाटल्या वर्सा दिवं ना बाय मेयर सो उर्दे दिवपाचे थारायल्ले आसात आनी त्या खातीर एक कमिटी नेमियर केल्ली 5 जाणांची ही कमिटी आशिल्ली आनी त्या कमिटींत आमचे फळदेसाय जे आसात पळय न्ही ते ताजे चेअरमॅन आशिल्ले. तर फाटीं 15 दिसांत त्या मिटींगेचे आपले त्या कमिटीचें सिटींग जालें जे अर्ज पयलीं मागयल्ले वेगवेगळ्या स्वस्था कडेन मागयल्ले आनी व्यक्तीशाय बी मागयल्ले कारण ही अवॉर्ड जी आसात पळय न्ही ताजी कॅटेगरी हांव सांगता तुमकां. एक आसा तें सहकार रत्न म्हणून आसा दुसरें आसा तें सहकार भुशण म्हणून आसा तिसरें आसा तें सहकार श्री आसा ही तिनूय बक्षिसां जी आसात किंवा अवॉर्ड्स आसात ती व्यक्तीशी आसात. उदाहरणांत सहकार रत्न जे आसा पळय न्ही ताका 1 लाख रुपया अवॉर्ड प्रायज प्लस ताका सर्टिफिकेट आनी जे आमी ममेंतो दितात तो आसता. तशेंच सहकार भुशण जे आसा पळय न्ही ताका 75,000 रुपीज ताणें सहकार क्षेत्रा खातीर जें योगदान दिल्लें आसा ताजे खातीर 75,000 रुपयांचे अवॉर्ड दिले वता प्लस सर्टिफिकेट आनी ममेंतो. तशें मागीर सहकार श्री हे ह्या वॉर्डाक 50,000 रुपया ताणें जें योगदान दिलें आसा तें योगदाना खातीर हें दिल्लें आसता.
आणि त्याच्यानंतर मागीर कॉपरेटीव संस्था ज्यो आसात वेगवेगळ्या प्रकारच्यो संस्था आसात. उदाहरणार्थ एम्प्लॉईज हे आसा, क्रेडिट सोसायटी आसा, सेवा सोसायटी आसा, ह्यो वेगवेगळ्या प्रकारच्यो वीके सोसायटी आसात, दूध सोसायटी आसात, हे सगळे प्रकारची ज्यो सोसायटी हाऊसिंग सोसायटी आसात, हे सगळे प्रकारच्यो सोसायटी ज्यो आसात हातूंतल्यान मागीर तीन विचून काडटात. तांच्या परफॉर्मन्सा प्रमाणे, तांच्या रिपोर्टा प्रमाणे तातूंतल्यान तीन विचून काडटात. तर आमचे कडेन म्हणजे कमिटी कडेन, आमचे कडेन म्हणचे पेक्षा कमिटी कडेन जी एप्लिकेशन आयली ती 25 आयली व्यक्तीच्या, हर एक व्यक्तीच्या शोध धरून 25 आयली. आणि संस्थांची जी आयली पळय न्ही ती 33 आयली. तर तातूंतल्यान 25 लोक जे आसा पळय न्ही तातूंतल्यान कमिटीक दिसलें की सहकार क्षेत्रात सामके 1963 पासून योगदान दिवपी मनीस आज हयात ना. पूण त्या मनशान सहकार क्षेत्र उभारचें, सुरू जावचें, स्थापन जावचें अशें म्हणून सुरवाते पासून काम केल्लें आसा. आज आमचे भितर हयात ना ते. तर श्री जयकिशन शिरोडकर, स्वर्गेस्त श्री जयकिशन शिरोडकर जे स्वातंत्र्य सैनीक जावन आशिल्ले, आमचे शिरोडेचे आमदारी बी जावन आशिल्ले, आनी एक शिरोड्यात तांणी सहकार क्षेत्रांतली संस्था पयली सुरू केली 1963. आनी त्या बरोबरच फोंड्यात आनी गोंयांत बी वेगळी वेगळी संस्था जावपाची आशिल्ली पळय न्ही त्या संस्थांची तांणी स्थापना केली. उदाहरणार्थ शुगर फॅक्टरी जी आसा पळय न्ही ताजी स्थापना करपा संबंधी सरकारान जेन्ना पावल उचल्ली, म्हणजे पयली मुख्यमंत्री श्री दयानंद बांदोडकर, त्या वेळार ते एडवायझरी कमिटीचेर आशिल्ले जयकिशन शिरोडकर. त्यानंतर मागीर तांणी सरकाराचो आदार घेवन मार्केटींग फेडरेशन ही संस्था स्थापन केली. नंतर मागीर संघ जो फोंड्या आज आसा, फोंड्या म्हणजे पूर्ण गोंया खातीर आसा पूण ताजी एक परस थंय आसा, तो सहकार संघ जो आसा पळय न्ही ताजी स्थापना केली. सहकार प्रिंटींग प्रेस जो आसा ताजी स्थापना केली. आणि त्यामुळे कमिटीक दिसलें की एखादी एप्लिकेशन जरी येऊना तरी आसतना सहकार चळवळीक उभारी येवची अशें म्हणून, आनीक सहकार क्षेत्रांत जे वावुरपी लोक आसात तांचे भितर एक आस्था तयार जावची अशें म्हणून तांणी चिंतलें की निधन जाले नंतर सुद्दां, स्वर्गेस्त जाले नंतर सुद्दां तांकां भोवमान दिवचो अशें म्हणून. आनी त्यानुसार म्हजे कडेन जो रिपोर्ट येयला त्यानुसार सहकार रत्न हो एवॉर्ड तांकां फावो जाल्लो आसा. आज ते आमचे भितर हयात नात. तांणी जवळ जवळ 9.5 वर्सां तुरुंगवास घेतलो आनी स्वातंत्र्याच्या जवळ उडी मारली. आज तांची फाटल्यान तांची कुटुंबीय आसा, ते आमी तांकां विनंती करतले की हो एवॉर्ड जो आसा त्यांनी घेवचो अशें. त्यानंतर दुसरे जे आसा पळय न्ही ते श्रीकांत पी नायक, हो जावन आसा फोणेचो. आज ते जवळ जवळ 9 संस्थांचे सुमार सभासद आसा, जर वेगळ्या वेगळ्या 9 संस्थांचे. आनीक आपल्या आपले भरीन आपली ताकद जी आसा पळय न्ही, म्हणजे तांणी एक शिक्षकी पेशा आनी दुसरे सहकार हे दोनूच विशय घेऊन तांणी आपल्याली पिराय जी आसा पळय न्ही जवळ जवळ ते 65 वर्सां तरी आसतले, ही सगळी पिराय तांणी तातूंतच घातिल्ली आसा. तर तांचे योगदान जे आसा पळय न्ही त्या कमिटीक दिसलें की तांकां सहकार भूषण जो आसा पळय न्ही तो तांकां फावो करता अशें. आनी त्यानंतर तिसरे जे आसात पळय न्ही ते दामोदर बेतू नायक, दामोदर बेतू नायक जे आसा पळय न्ही हे गोतन प्रियो हांणी बीन वेगवेगळ्या क्षेत्रांत काम केल्लें आसा, सहकार क्षेत्राच्या माध्यमांतल्या वेगवेगळ्या संस्थांत काम केल्लें आसा आनी तांकां सहकार स्त्री ह्यो फावो जाल्लो आसा. आतां हे तीन एवॉर्ड जे आसात पळय न्ही ते व्यक्तीक फावो जाल्ले आसा. व्यक्तीगत तांचें पार्टिसिपेशन, तांचे परफॉर्मन्स, तांचें डॅडिकेशन, तांचें कॉन्ट्रिब्युशन सहकार क्षेत्रा खातीर आसा. त्यानंतर मागीर दुसरी जी कॅटेगरी आसा ती म्हणजे सहकार संस्था. सहकार संस्था ज्यो आसा तातूंत भितर बेस्ट कॉपरेटीव सोसायटी जी आसा पळय न्ही ती भंडारी कॉपरेटीव सोसायटी जी पणजेंत स्थापन जाल्ली आसा, पणजेंत ताजी हेड ऑफीस आसा आनी तांचे जवळ जवळ 15 सुमार ब्रँची आसात वेगवेगळ्या भागांतल्यान. आज हांव पळयतां त्या प्रमाणे म्हणजे म्हणजे जो रिपोर्ट त्या प्रमाणे 118 कोटी तांचो वार्शीक टर्नओवर आसता, 118 करोड्स. तांचे तशें जवळ जवळ 15 सुमार ब्रँची आसात आनीक 5 करोड्स तांचे आज शॅर कॅपिटल आसा. तर अशी विविधांगी काम करपी ही जी सोसायटी आसा भंडारी क्रेडिट सोसायटी ताका पयल्या एवॉर्डाचो मान फावो जाल्लो आसा. दुसरे जे आसा पळय ते बिचोलीम मर्चंट अर्बन कॉपरेटीव क्रेडिट सोसायटी, ती बिचोलीची सोसायटी जावन आसा आनी ह्या सोसायटीक हो सन्मान फावो जाल्लो आसा. आतां ह्या सन्मान जे आसा पळय संस्थे खातीर जे आसा पळय न्ही तांकां कॅश प्रायज वगैरे तशें कांय ना, तांकां फक्त भोवमान की बाबा येस इतलेय सगळ्या सोसायटीच्या माध्यमांतल्यान तुमचो नंबर तुमकां हे अवॉर्ड फावो जाल्लो आसा, पयले क्रमांक फावो जाल्लो आसा. नंतर दुसरो आसा ताणें म्हटलां तशें बिचोली अर्बन मर्चंट कॉपरेटीव क्रेडिट सोसायटी. आनी तिसरी जी आसा पळय न्ही ती सुवर्ण लक्ष्मी सहकार पतपेढी मर्यादीत आमच्या कोमा मडगांव, कोमा मडगांवचे जे आसा पळय तांकां हो सन्मान फावो जाल्लो आसा. अशे रितीन तीन व्यक्ती आनी तीन संस्था
ज्यांनी बरे पद्धतीने योगदान दिले असा, प्रामाणिकपणे आणि डेडिकेशन केले असा, सहकार चळवळ जी असा ती उभारची आणि मुखार वळची या नजरेन त्यांनी फाटले जवळजवळ 30 वर्षां 40 वर्षां 50 वर्षां योगदान दिले असा आणि म्हणून त्यांचे हो सन्मान फाव झाला असा. हो सन्मान जो असा पण हे दिवपाचे काम आता 25 तारखेर सांचे एक काम करते ताजे नंतर मागीर एक दोन हे उरले आसात ते म्हणल्यार प्रकाश लोलू नायक हो एक संस्थेत सहकार क्षेत्रांत संस्थेत काम करता फाटल्या जवळजवळ 20-22 वर्सां 25 वर्सां म्हटल्यार जाता आनी अत्यंत कमी पगार आसता पण ताका हो जो आसा पळय न्ही सन्मान जो आसा पळय सन्मान आनी ताका एक 50,000 रुपयांची आर्थीक सहाय दिली वता. हो जो भुरगो जो आसा पळय न्ही तो सांगेम सहकारी दूद सोसायटी आसा पळय थंय काम करता आणि ताजे नंतर दुसरो जो भुरगो आसा पळय न्ही म्हणजे बायल मनीस चली भुरगे बायल मनीस आसा हेमश्री हनुमंत गडेकर बाय हेमा जे आसा पळय न्ही ताका खूब जाणांनी पळयलां आसतले वळखत आसतले ताजे हांगसर बस स्टँडार विमेन्स ग्रूप जे आसा पळय न्ही तांकां प्रमोट करपा संबंदी तांकां सपोर्ट करपा संबंदी बायलां भितर बायलां भितर एंटरप्रिनरशीप जी आसा ती वाडीक लागचे म्हणून त्या नदरेन बाय हेमा गडेकर काम करत येयले आसा आनी म्हणून ताकाय हो सन्मान आनीक आर्थीक सहाय अशें करपाचें थारायलें आसा. सो तीन संस्था तीन व्यक्ती आनी परत हे दोन संस्थेंत काम करपी कामगार लोक अशें तांकां हो सन्मान फावो जाल्लो आसा. आतां हेंचो सगळ्यांचो सन्मानाचो कार्यक्रम जो आसा पळय न्ही तो 25 तारखेक सांजचे बरोबर 5 वरांचेर शिरोड्या गांवांत जातलो. शिरोड्या गांवांत जावपाचें कारण अशें की आमी सहकार क्षेत्र जें आसा पळय न्ही ते विविध सगळे गांवांनी उदाहरणांत पयर हांव केप्यां गेल्लो केप्यां थंय प्रकाश वळी जी आसा पळय न्ही तांणी थंय मोठ्या प्रमाणांत सहकार क्षेत्रांत जें काम केलां तें लोकांच्या मुखार सादरीकरण जालें. शिरोडे आमी आतां हे 25 तारखेक करपाक थारायल्ले आसा आनी ताजे नंतर मागीर मुखारले 2-3-4 म्हयने आमकां मेळटा मे पर्यंत जे आमकां म्हयने मेळटात आनी बाकीच्या तालुक्यांनी अशे प्रकारचे कार्यक्रम करपाक वयतले. ऑफकोर्स त्या वेळार थंय सन्मानाचो कार्यक्रम मातशें ना पूण इतर कार्यक्रम घेवन अशे प्रकारचे कार्यक्रम करपाचे थारायल्ले आसा. माननीय मुख्यमंत्री ह्या कार्यक्रमाक हजर आसतले, नरेंद्र सावयकर ह्या कार्यक्रमाक हजर आसतले आनी नक्कीच आमचे RCS श्री विशाल गावणेकर आनीक बाफडले साहेब हेय बी त्या कार्यक्रमांत सहभागी आसतले. गोंयच्या नामांकीत असे जे सहकार क्षेत्रांत काम करपी लोक आसात तेही लोकांक थंय आपयले वतले. ह्या बरोबरच आमच्या शिरोडे गांवच्यान सुद्दां ज्यांनी ज्यांनी कोणी योगदान दिल्लें आसा सहकार क्षेत्रांत कारण थंय आतां पर्यंत म्हजे माहिती प्रमाणे जवळजवळ 20 सहकार क्षेत्रांतली संस्था काम करता. जशे बाब जे कोणी शिरोडकरान पयली संस्था थंय सुरू केली